प्रेस भाव घेवकार आयज आमी एक इम्पॉर्टंट इश्यू घेवन हे प्रेस कॉन्फरन्स घेता तो म्हणल्यार पयर आमी एक मेमोरेंडम जे मुखेलमंत्र्याक सबमीट केले ते म्हटल्यार जो 39A एमेंडमेंटाच्या अंडर साळंद्रे मतदारसंघात कितलीशी लँड यूज चेंज ही जाल्ली आसा, फायनलायज जाल्ली आसा आनी तेका लागून हे मेमोरेंडम जे आमी आसा ते मुखेलमंत्र्याक सबमीट केले आनी तांकां अपील केली की आयज तुम्ही पळयता आसतले की गोंयांत आनी तशेंच आमच्या साळंद्रे मतदारसंघात अशी लँड यूज चेंज जाली नाल्यार आमचे गोंयची जी दुर्दैवी परिस्थिती आसा म्हटल्यार जे आमचे एनवायरमेंट आसा हे एनवायरमेंट सोंपतले जे इको सेन्सिटीव एरियाज आसा ह्यो काबार जातल्यो. हांव तुमकां हेजो बॅकग्रावंड सांगता. हो आमी सबमीट केलो पयलीं म्हटल्यार कित्याक आनी केन्नाच्यान हे चालू आसा. जेन्ना विधानसभा सेशन चालू जालें, ह्या विधानसभा सेशनान जेन्ना 39A एमेंडमेंट हाडले तेन्ना हांव बरोवन विरोध केलो. त्या विरोधान आमी कंटिन्युअसली सांगलें की 39A हे गोंयकारांक आनी गोंयच्या माय भूंयक लागून जावं जमनीक लागून हे हानिकारक आसा आनी गोंय काबार करतले, गोंयचे सर्वनाश हे 39A एमेंडमेंट जे आसा ते करतले म्हणून. पण जो सेक्शन 39A अंडर हेंच्यांनी खंयची लँड यूज चेंज करपाक शकता म्हटल्यार कसलोय तेजी टोपोग्राफी आसूं ती चेंज करून सेटलमेंटान हाडपाक शकता असो हो कायदो आसा, असो हे सेक्शन आसा. तितून आमी साळंद्रे मतदारसंघात पळयलें की आतां पर्यंत टोटल जो हे आसा तो 1,05,807 स्क्वेअर मिटर इतल्या प्रमाणात फायनली चेंज जाल्लो आसा. म्हटल्यार टोटल तेजो जो हे आसा एरिया आसा हो तो ऑलरेडी तेंच्यांनी चेंज केल्लो आसा. हे टोटल आमच्या साळंद्रे मतदारसंघात जाल्ले आसा, फायनल नोटिफिकेशन हेजे येयल्ले आसा. आनी आमी पळयता की ह्यो ज्यो एरियाज आसा ह्यो चडश्यो इको सेन्सिटीव कॅटेगरीन पडटा. तितून तुमी धरा की नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसा, तर तितून तुमी धरा की फॉरेस्ट आसा, तर प्रायवेट फॉरेस्ट आसा, तितून हेरिटेज झोन आसा, तितून आमी पळयला की वॉटर स्प्रिंग्स आसा, तितून जो बफर झोन एका वॉटर लेकाक बफर झोन लागता तसले आसा, तितून ऑर्चर्ड लँड आसा आनी तितून बाकीचे सगळे एनवायरमेंट जे हार्म करता असल्यो सगळे हे लँड आसा. थोडे हितून सारको रस्ते पासून ना असले जे जागे आसा, जो सर्वे नंबर आसा हे लँड यूज चेंज केल्ले आसा. आनी 73,000 स्क्वेअर मिटर इतली एरिया जी आसा ती सद्याक प्रोविजनल म्हटल्यार रिकमेंडेशनाक दवरिल्ली आसा आनी ती फुडल्या बोर्डाक ते रिकमेंडेड करून केन्नाय ते अप्रुवल दिवपाक शकता. आतां तुमी पळयता आसतले की 39A हे येयले की खूब जाण हे भायले चडशे मॅक्सिमम हितून जे आसा ते 90% म्हणूंक शकता की भायले आसा आनी भायले आतां येवन ते लँग्वेज चेंज करता. आनी जेन्ना आमी पळयलें की आमी हेजे ऑब्जेक्शन रेज केलें, ऑब्जेक्शन घातली, जेन्ना पिरियड ऑफ टायम 30 days पिरियड ऑफ टायम आमकां दिता त्या 30 daysन ऑब्जेक्शन सबमिट घालपाचें. तितून आमी म्हाजें स्वता हांवें ऑब्जेक्शन घातलें. प्रत्येक जो साळंद्रे मतदारसंघात अप्रुवल ग्रांट केल्ली आसा जावं अप्रुवल जावपाची आसा ह्या सगळ्यांचेर म्हाजें ऑब्जेक्शन आसा. आनी ही ऑब्जेक्शन घालून ह्या जो TCP डिपार्टमेंटान धाडलें. आतां 29 जुलय 2025 ह्या दिसा ही ऑब्जेक्शन घातली. ते जावन 29 जुलय 2025 ह्या दिसा हांव पर्सनली TCP मिनिस्टर विश्वजीत राणेक मेळ्ळो आनी ताका हें सगळें एक्सप्लेन केलें की ही जी सगळ्यो एरियाज आसा ह्यो इको सेन्सिटीव एरियाज आसा, प्लस हांगा कितलेशे आमच्या देवाचे म्हटल्यार हिंदू देवतांची चडशी हांगा कितें कितें देवाचपण जाता त्या हितून हे कन्वर्जन्स करचे न्हू, हे लँड यूज चेंज करचे न्हू हे आमी डिमांड केलो. आनी तेणेन म्हाका 31 जुलय 2025 ह्या दिसा तेणेन प्रॉमिस केली की आपूण ह्या मॅटरान आपूण पळयतलो म्हणून. आतां ही प्रॉमिस विधानसभेत केली, विधानसभेत हें जालें, पूण अजून पर्यंत म्हटल्यार त्या दिसा तेणें थंडपणान तें आयकलें आनी ती प्रॉमिस केली. पण म्हाका एक शॉकिंग गजाल दिसून येयली ती म्हटल्यार 29 तारखेक म्हणजे 29 जुलयाक तेंच्यांनी जेन्ना तेंचो TCP बोर्डाची मिटींग जाली ते मिटींगेक म्हाजीच ऑब्जेक्शन जी हांवें रेज केली ती ऑब्जेक्शन तेंच्यांनी निर्णय वॉइड केली, म्हटल्यार ती सायडीक काडून उडयली. आनी ह्या जे प्रोजेक्ट आसा हांकां सगळ्यांक रिकमेंडेशन दिलें. ह्या प्रोजेक्टान म्हटल्यार हो जो लँड यूज चेंज केल्ले आसा हांकां रिकमेंडेशन दिवन हेंच्यांनी फायनल नोटिफिकेशन केलें. सो हें खूब शॉकिंग आहलें कित्याक तेन्नाच
म्हणजे त्याच दिसा टीसीपी मिनिस्टर सांगता ताका आमी सांगता नेक्स्ट डे तो 31 तारखेक तो हे दिता बट जेन्ना बोर्डाची मिटिंग आमकां नोटींग गावली त्या नोटिंगेक आमकां कळोन येयलें की तेंच्यांनी ती भायर मारली ऑब्जेक्शन. आतां आमी ऑब्जेक्शन दिवपाचो कारण कितें, कित्याक आमी एक इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह, आमकां लोकांनी निवडून हाडला आनी लोकांची जी जबाबदारी आसा म्हणल्यार लोकांक कितें दिसता आनी लोकांक कितें जाय हे आमचो हित जाता की आमी लोकां कडेन रावचें आनी लोकांचो विशय घेवन विधानसभेन मांडचो. आनी हेकाच लागून आमी प्रत्येक वेळार ह्या बीजेपी सरकाराचे जे जे वायट घडणुकी घडटा हेच्या बाबतींत उलयले. आतां तुमी पळया की हे नोटिफिकेशन जेन्ना जो ऑब्जेक्शन आमकां रेज करपाक लागले पब्लिकाक, म्हणल्यार हांव एक इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा, हांवें एक केलें, पण कितलेशे पब्लीक म्हणल्यार बाकीच्या लोकांनी हे ऑब्जेक्शन रेज केल्ली आसा. पण ऑब्जेक्शन रेज करून बसून ही काडटा आनी डस्टबिनात उडयता. ह्या ऑब्जेक्शनाक व्हॅल्यू उरलेली ना. म्हणल्यार आतां आयज निवडून येयल्लो आमदाराकूय व्हॅल्यू उरलेली ना की कितेंय तूं ऑब्जेक्शन घाल, कितेंय घाल तूं, बट तें कांय करूंक ना. आतां हांव तुमकां मुद्दम सांगता की फायनल झोन चेंज आतां ही कितें आसा. फायनल झोन चेंज सावंतवाडी मतदारसंघात केल्ली आसा ती कितें आसा. आमी पळोवया की बांबोलीम ह्या विलेजीन एक झोन चेंज केल्ले आसा. विलेज सर्वे नंबर जो आसा तो 94/0 आसा. हांगा 20,754 स्क्वेअर मिटर झोन केलो हे भायल्याचे आसा. आनी हितून जो ओल्ड झोन आसा तो नॅचरल कवर आसा, पार्ट नॅचरल कवर आसा तेजो आनी स्टीप स्लोप आसा पार्ट. आनी हो तेंच्यांनी सेटलमेंटान घातले. हे ऑलरेडी फायनल नोटिफायड जाल्ले आसा. दुसरे आमी घेवया की 42/1 एंड 42/2 पार्ट जो आसा तो श्रीराम विलेजीन लागता. 5,000 स्क्वेअर मिटर जमीन आसा. आनी हांगा जी म्हाताऱ्याची घुमटी जी आसा ती घुमटी थंयच आसा जी जेका खूब देवस्थानाचे हे आसा, सातेरी देवीचे पांयाचे लोकांचे ते हांगा आसा. आनी हो जो ओल्ड झोन तेजो आसा तो म्हणजे नॅचरल कवर. आतां हे पळया नॅचरल कवर आसा, स्टीप स्लोप आसा आनी प्रायवेट फॉरेस्ट एज पर थॉमस रिपोर्ट. आतां प्रायवेट फॉरेस्ट पासून हेंच्यांनी हेका लँड यूज चेंज करून ते सेटलमेंटान घातलेले आसा आनी हेजें फायनल नोटिफिकेशन जाल्लें आसा. ऑलरेडी फायनल नोटिफिकेशन जाल्लें आसा. आतां तिसरो आमी पळोवया 44/1 हो पार्ट कुर्का विलेजीन आसा आनी 6,000 स्क्वेअर मिटर जमीन जी आसा ती जो ओल्ड झोन तेजो आसलो तो स्प्रिंग पार्ट. म्हणल्यार आतां स्प्रिंग आतां जो नॅचरल रिसोर्स स्प्रिंग आमकां आसा तो नॅचरल कवर आसा, स्टीप स्लोप आसा, तितून प्रायवेट फॉरेस्ट एज पर थॉमस रिपोर्ट. आनी हो आतां ऑलरेडी सेटलमेंट केल्लो आसा. ऑलरेडी तेका फायनल नोटिफिकेशन दिल्लें आसा. चवथे आमी पळोवया 59/1A हो मंडूर विलेजीन आसा. ही मंडूर विलेज जी आसा तितून 74,115 स्क्वेअर मिटर इतल्या प्रमाणात हो जो जागो आसा तो तेंच्यांनी ओल्ड झोन तेजो MIZ मागीर नॅचरल कवर प्रायवेट फॉरेस्ट अंडर जो थॉमस रिपोर्ट आसा हितून तो आसा आनी तो सेटलमेंटान घातला. हेजे रिसंट म्हणल्यार रिसंट नोटिफिकेशन आवट जाल्लें आसा आनी फायनल नोटिफिकेशन गावल्लें आसा. ते 1 तारखेक 1 जानेवारी 2026 म्हणल्यार हालीं तेंच्यांनी हें पास केल्लें आसा. आनी पांचवो जो आसा तो 52/2 पार्ट शिरगांव. हांगा 10,922 स्क्वेअर मिटर इतली जमीन, इतल्या प्रमाणात जमीन, नॅचरल कवर, स्टीप स्लोप, प्रायवेट फॉरेस्ट थॉमस रिपोर्टा अंडर तो सेटलमेंटान घातलेली आसा. आनी हे सद्याक प्रोविजनल दवरिल्लें आसा. रिकमेंडेशन टीसीपी बोर्डाचेर आसा. 44/1 कुर्का विलेज 17,317 स्क्वेअर मिटर. हांगा स्प्रिंग आसा, नॅचरल कवर. स्प्रिंग म्हटल्यार प्रोटेक्ट करपाक म्हणून आयज त्यो कन्वर्ट जाता. स्प्रिंग, नॅचरल कवर, स्टीप स्लोप, ऑर्चर्ड लँड हो सेटलमेंटान घातलेलो आसा आनी हो सद्याक प्रोविजनल आसा. आतां आनीक अशें भाटीम विलेजीनूय आसा. भाटीम विलेज जी आसा थंय जो बफर झोन आसा, हेरिटेज स्लोप आसा, थंय तेकोन ऑलमोस्ट 5,000 स्क्वेअर मिटर जो नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसा, नॅचरल कवर आसा, थंय 5,000 स्क्वेअर मिटर सुमार जाल्लो आसा. बाकीचे खुबशे आनीक तेंच्यांनी घातल्या प्रोविजनल हितून लिस्टान आसा. सो हे सगळे आयज आमी पळयता की सावंतवाडी मतदारसंघात असली तरेची नाटकां जी आसा ही हो जो विश्वजीत राणे आसा आनी हेजे डिपार्टमेंट जे आसा हे कंटिन्युअसली करता. तो बोर्डार बसता, ते बोर्डारूय वचून ते अप्रुवल दिता. आतां हे कितें आसा आयज इको सेन्सिटीव एरिया जो एनवायरमेंट फ्रजायल एरिया जो आसा ह्यो हे चेंजीस करीत आसा. आनी जेन्ना आमी डिमांड करता की हे जावपाक जाय, आयज तुमी पळयता आसतले की गोंयांत आमी गांवांचे गांव नश्ट करपाक उठलेले आसा. व्हडले व्हडले बिल्डर लॉबी येता आनी आमच्या जमनीचे हडपतात. जमनीन कन्स्ट्रक्शन करपाचें, बिल्डींग बांदपाची, रस्तो ना, सारकें उदक ना, सारकी लायट ना, सारकें पावर सप्लाय फॅसिलिटीज ना, सिवरेज फॅसिलिटी ना, ह्यो सगळ्यो फॅसिलिटी ना तरी पूण हे न्यू प्रोजेक्ट हाडीत आसा. आतां फॉर एग्जाम्पल आमच्या सावंतवाडी मतदार